या गोयच्या इतिहासात असो दुर्दैव दिवस म्हणून म्हणटा जो एक आमचो आजीचो जो MLA तो आज स्वताच्या घराक लोक मारता. कितली दुर्दैवी गोष्ट. आणि हे लोक मारता असताना ते मातृत्वाने विचार केला ना, अरे बाबा हे ऑफिस घडोवपाक गोयच्या 1 लाख लोकांनी त्याच्या फाटल्यान श्रेय आसा. 1 लाख लोकांचेच न्ही, प्रत्येक गोयच्या मनशाचो अधिकार आसा ह्या ऑफिसांत येवपाचो. आणि तोच अधिकार तूं काडून घेता खंयच्या आधाराचेर? कोणी तुका परमिशन दिलें हें करपाक? आमी तुजे कडेन तुवें गोंयचो आवाज म्हणून तुका आमी त्या गोंयच्या असेंब्लीक धाडलेलो. पूण हें कृत्य जर तुजें पळयत, तूं गोंयचो आवाज न्ही, तूं तुजो स्वार्थ सादपा खातीर हे सगळें नाटकां करता अशें तरी हें घडामोडी पळयताना दिसता. आयज ज्या वेळार तुवें आमकां उलो मारलो, आमी तुज्या बापा बरोबर आमी ठामपणे उबे रावले. तुज्या बरोबर रातचे आमी रस्त्यार आमी न्हिदले. पूण तूं आयज विसरलो सगळें. हें इतलें सांगपाक कारण म्हणजे आयज तुवें आमकां आमच्या घराचें दार बंद केलें. हे तुवें सगळ्यात मोठी चूक केल्या आनी ही चूक तुवें मानपाक जाय. आनी आयज हांव ठाम छाती ठोकपणे सांगता, जर मनोज परब आयज तर प्रेसिडेंटान जाय नाल्यार ऑफिसाक सील पडपा नाशिल्लो. का पडटात नाशिल्ली सील मारपाची. तशेंच आज आमच्या गोंयचे भाव त्यांच्या गांवांत प्रोजेक्ट येता म्हणून दिल्ली पर्यंत पावले. नाल्यार हांव छाती ठोकपणे सांगता, आयज मनोज परब आशिल्लो हे दिल्ली पर्यंत पावचे तांकां हांगा गोंयाकूच न्याय मेळटलो आशिल्लो. दिनेश बोरकार MLAन त्या लोकांक सुद्दां न्याय दिवपाक शकलो ना. तेजी व्हडली लॉजी आजी जी आज लोक 27 अशें दिसतालें की आजी सरकार घडयतलो म्हणून. पूण आयज लोकांचो खंय तरी विश्वास हाल्लेलो आसा. पूण हे गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता, तुमी भिवपाची गरज ना. एक 10 मनीस हेवटेन बोवाळ केलो पूण आजी सोंपली ना, सोंपचें ना. आजी 27 इलेक्शन लडयतली. तशेंच आयज परिणामी उदक जें आशिल्लें आमच्या कर्माक कमरे बरोबर आशिल्लें आयज तें माथ्या वयल्यान गेल्लें आसा. हांव जी CSC कमिटी आसा तिका हांव आव्हान करता, 24 तासां भितर एक तर MLAचो कितें निकाल लावता ना तुमी सगळी कमिटी रिटायर जाया. आमी पळयता जी गोंयची जे मेंबर आसा पळय ते दोन भितर एक निर्णय जावपाक जाय. आनी हांव मागता आयज तमाम जनते मुखार आयज मिडिया मुखार आयज मनोजान परत अर्जी येवचो. तुजी गरज आसा आयज, नाल्यार गोंय आमचें उरपाचें ना. गोंय वाचतलो ना तुजें परत येवचो. आमकां जाय बेगीन यो हांव विरेशाक इतलेंच विचारपाक सोदता, तेणे इतले दीस कित्याक लायले जे तेका आतां जें कोत्ता तें करपाक तेणे इतले दीस कित्याक लायले. जेन्ना ताका टायम दिलोलो सांगपा CSCन तेन्ना तेणें टायम दिवं ना. तेज फाटल्यान मनोज सोडून गेलो तेन्नाय तो येवं ना. आनी आतां तो एकू कितें करीत आसा आहा तुवें आमकां सामकें दूख भोगता. आमी हें गोंय सांबाळपाक जाय म्हणून मनोजा लागून येयल्ली. हांव सांगता हांव मनोजा लागून हे आजी जॉयन जाल्लें. हांव एक 5 मेंबर आयज हांवूय त्रास कितली म्हाका पडटाय तरी पूण हांव जेन्ना उल मारताली तेन्ना विरेशा सपोर्ट करपाक येतालें. हांव म्हगे भुरग्यां देखून सोडून इतलें काम आमगे फाटीं दवरून आजी पयलीं इतली फस्ट इम्पॉर्टंट दितालें. पूण आयज तो विश्वास हांव नको कितें सांगपा तें. ओ विरेश एश करून कित्याक करता म्हाका खबर ना. तेक तर हें करपा जालें तें पयलें आपूण सगळें सेट करपा जाय आसलें सांगून. सो आमी ताका टायम दिल्लो आनी हांव इतलें मागता ही आतां आमकां पार्टी मुखार व्हरपा जाय. आनी हांव मागता मनोज परबाक हे पार्टीन हांव येवपाक विनंती करता. तेन तो पार्टी येयला बघा पार्टी मुखार वचपाक. मनोज परब आमकां जायो. थँक्यू. हांव विदेशांत आमच्या एकूच सांगूंक सोदता की आयज जे तूं आमच्या ऑफिसाक सील मारला पळय ते कित्याक तुजे आदाराचेर कितें म्हणून मारलें. हे जे ऑफिसा हे ऑफिसा खातीर आमी खूब घाम आनी आमचो टायम वेस्ट केलेलो आसा. आमचो जो फॅमिली टायम घातलो जे आमी जोडपा टायम मारलो पळय तो आमी हे ऑफिस घडोवपाक आनी पार्टी वयर काडपाक काम केलें. आनी आयज तुका आमी छाती ठोकून लोकांक सांगताले आमच्या गांवांनी की मनोजाचे आनी विरेशाचे कोणी कितें अगेन्स्ट उलयले जाल्यार आमी तेच्या खातीर झगडटाले. आनी आमी चिंतून नासले की तूं आयज तूं असो पार्टीचो घात घेतलो आनी तूं आमकां असो रस्त्यार हे काडटलो म्हणून. आयज तूं ऑफिसाक सील मारला कितें म्हणून मारलाय. आनी आमकां आतां सद्या जे हे प्रकरण पळोवन आमकां लोक सांगता म्हाकाच सांगता स्वताहून कितलेच लोकांनी सांगता की विरेशाक जाता तितको बेगीन काडून उडय पाडयेत म्हणून सांगता. सिरियसली आमी केन्नाच आमी विरेशा अगेन्स्ट केन्ना उलोवंक नासले आनी आयजूय पासून उलोवंक ना. तुका वयल्यान आमी कितें केला तेचो आयज ना फाल्यां सुदारतलो आमचो मनोज येतलो आमची पार्टी फुडें चलतली. आनी आमी तूं भिवना तुज्या खातीर पार्टी आमची व्हरपाची ना. आमीच फुडें लडयतली पार्टी आनी आमी पार्टी कशी फुडें व्हरतली आमी व्हरतले. तुजी आमकां गरज ना. आनी तुका एकूच सांगता की तूं फकाणां केल्या आमच्या वांगडा. आमचे आख्ख्या गोंयभर तशें गोंया भायरूय आमचे जे भुरगे आमचे गोंयकार भायर आहा कामाक ते सुद्दां आयज थंय रडटात. आनी तूं आमच्या पार्टीचो सारको एक म्हटल्यार घात घेतलो आसा आनी लजेन घातले तूं आमकां लजेन. आनी मनोज भायर सरपाक रिजन तूं
आणि आम्ही इतकं लोक जे सांगताले पळय न्हू ते आम्ही ना चिंतताले की आम्ही ना विरेश अशें ना कितें जालां आसतलें पूण अशें कांयच ना की कांयच आमकां 100% कळ्ळें की मनोज भायर सरपाक तूच रिस्पॉन्सिबल आहाय आणि आख्या गोंयकारांक सांगता की मनोज परत भायर सरोंक होच रिस्पॉन्सिबल आहा. दुसरें म्हटल्यार मनोजान बेगीन जातके बेगीन येवपाचें कित्याक खबर आहा मनोजान येवंकूच जाय आणि मनोज जर येना जाल्यार ही पार्टी केन्नाच फुडें वचपाची ना. कित्याक असले विरेशान जे कांड केला पळय अशें कितें करता पळय हे असल्या मनशा खातीर जावं आमची पार्टी आमकां पांया सकयल उडोवपाची ना. देव बरें करूं. सांगपाचें म्हटल्यार आमी आयज येयले हिंगा कारण कितें विरेशा बरोबर हांव भोंवला स्वता झडपी इलेक्शना पासून जाले उपरांत. पूण विरेश असलो घात करतलो म्हण चिंतूना. विरेशान आमच्या घरांत मुगेल्या घरांत निवडून येयल्या उपरांत 2 म्हयन्यान मिटींग घेयलोली. तेजेर इतलो विश्वास दवरलो विरेशाचेर आनी हांव वयता थिंगा सांगतालो हांव भायर आसलोलो. भायरसान हांव परत येयलां आनी 22 पयलोय भायर आसलोलो तेन्ना विरेशाक खबर हांवें कितें केलां तें. विरेश नका आसतना विरेश ना म्हणूंक शकना. विरेशा फुडें फाल्यां वचून हांव डायरेक्ट विचारूंक शकता सगळें ना म्हणलें जाल्यार. पूण विरेश तुवें जें पळय कितें केलां आनी मनोज पळय सोडून गेला तुका लागून आनी मनोज जो पर्यंत ना हांव कितले जाणां डायरेक्ट उलयतां जो पर्यंत मनोज ना तो पर्यंत हे गोंयांत ही आरजी कोणाच्यान सांबाळपाक जायना. जाता जाल्यार ताणें मुखार येवचें आनी सांगचें आपणाच्या आनी पार्टी सांबाळपाक जाता. जे पळय 10 जाण गेले तांकांय सांगता फाल्यां तांकांय सांगता विरेश फाल्यां मिडियार येवन सांग आपण कापोस्ताद आहा आपूण ही पार्टी चलयता म्हूण तेन्ना तुका वालो दिता आनी सांग ह्या गोंयकारांक कित्याक हर गोंयकारां पांय धरलेले आसा. कित्याक दुसरी पार्टी न्हू पयशे दिन हाडपाक एक्कान एक भुरग्याच्या पांय धरलेले आसा आख्या गोंयकार जावं गोंया जावं गोंयच्या भायर आख्या वर्ल्डाक पडलेले आसा गोंयकार एक्कान एका काळजाक आरजी आसा. कित्याक आतां एक लोक विचारतात आरजी खंय पावले कितें जालां काय जालां आन्सर कितें दिवपाचें आन्सर कितें दिवपाचें हें तुवें आमकां घायलें फोणाक आन्सर दिवपाक आमी लोचेच पडटा लॉज दिसता तांकां रिटर्न जबाब दिवपाक. हें सगळें जालां विरेश तुका लागून हांव तुजे फुडें येतलो विरेश आनी हांव येतलो हांव दुसरे भाशेन येतलो तुजे कडेन. तुगेले 10 जाणां काडले तेंचे कडेन 3 जाणां उलयलो आनी त्या दिसा हिंगा प्रेस गेल्ले त्या दिसा हांवें तिगोय 3 जाणां फोन केलो प्रेस चालू आसतना. मेलवीन कितें उलयलो तेजे वयर मेलवीन आपणागेलो नंबर दिना म्हणपाक लागलो म्हाका हांव म्हळें येतलो आनी हांव पयलो घरा वयता वचोन मेळटा हांव सेमाको मेळ्ळा वचोन सेमा कडेन उलयलां कितें उलोवपाक जाय तें. पूण विरेश तुका एकूच सांगता तुका जर नाका तुका जर पार्टी सोडून वचोंक जाय तूं पार्टी सोडून वच नो प्रॉब्लेम. पूण आख्या गोंयकारांक फोटोय आनी आख्या गोंयकारांक रोजे घालून वचूं नाका. तूं पोगो बील म्हूण सांगून येयलो वो नॅशनल वयलो नॅशनल तूं प्रेसिडेंट जाले जाल्यार सगळे वयर लागले पोगो बील म्हणून ते मागीर दिल्ली रावून वचून जाल्यार दिल्ली काय जालें न्हय तुकाय नांव दिल्ली पडचें ना. अरे बाबिया गोंय सांबाळपा दिल्ली मागीर चोय तूं गोंय सांबाळपा मुखार चल्लो जर तूं जाल्यार हें तुवें कितें केलें विरेश हांव तुका चड सांगना कित्याक हांव तुजे कडेन फेस टू फेस उलयतलो मागीर डायरेक्ट आनी तूं तर येना जाल्यार ती तुगे वयची पूण तुजे कडेन फेस टू हें तुगेलें तुजे बारा भोंवता तांकांय डायरेक्ट सांगलो तें तुका सांगलाय तें म्हाका खबर ना. पूण एकूच मागता सगळ्यां लागीं आख्या आमगे हिंगा येयलाय ते आनी आख्या ऑल ओवर गोवा आहाय तेंचे लागीं आनी आख्या संवसारा गोंयकारां लागीं आरजी आसा आनी आसतली आनी मनोज वचोन येतलो आनी आमी हाडटले आनी मनोज येवपाकूच जायो आनी उजो जातलोच. अरे मनोजाक सोदताले मिटिंगेक गेल्यार तुका कोण सोदता स्टेजीचेर मनोजाक सोदताले. म्हाका चड उलोवपाक जायनाका तूं जाणा हांव कसलो मनीस तो आनी हांव एक पाटी उलोवपाक लागले मागीर मिडिया आहा ना जाल्यार हांव उलोवपाक लागले हांव कसो उलयता तो तुज्या बारा भोंवता तांकांय खबर आहा विचार तेंचे कडेन हांव कितकोन उलयता तो. आनी देखून हांव सगळे 5 जाण उलयलां कित्याक कितें जाता तें बरें जाय न्ही. आनी लास्ट पासून सांगता अजून पासून तुज्या मनाक हा गोंयच्या पासत आनी आमच्या पासत सॅक्रिफीस जाल्यार तरी पूण लास्ट यो आनी बॉस कमिटी उड्या आनी कितें जाल्यार डिस्कशन हांव मुगे कडेन सांगता तुका तूं खरो गोंयकार जाल्यार आनी तुज्या भितर गोंयकारपण जर ना जाल्यार तूं येवपाचो ना तूं एसलेच करपाक सील मारपाचें. हें सील मारप म्हळ्यार कितें रे एका पयशे कोणाले गेले रे ऑफिसाक एक्कान एक गोंयकाराले पयशे गेले मरे ताका आनी तूं हें सील मारता तूं हें सील मारता तूं जाणा मरे म्हजें घर कोणें दवरूं ना म्हजें घर हांवें घरांत दवरलें आयज सांगता केन्ना सांगू ना मनोज आनी तूं खबर आहा मरे तुका म्हजें घर हांवें घरांत दवरलें आर्जीक लागून आजून पासून कोणाक खबर ना आनी म्हाका दिसना कोणें हांव इलेक्शनाक बसना इलेक्शनाक बसलो सुनील हांव इलेक्शनाक बसना 30 लाख 40 लाख सुमार हांवें मुगे पयशे म्हणल्यार सगळी साबा कोणाक तर प्रूफ जायो यो मुजुड्या वता बँका आनी यो मुजुड्या हूंय म्हणलें तें दाखयता. जेन्ना पळय तुवें सुनीलाक सांगलें तुमी कितें केलां काय म्हणून विरेश हें सगळें तूं जाणा देखून हांव चड उलयना म्हणजे टेम्पर फिरले जाल्यार हांव चड उलयतां आनी हांव स्वता उलोवपा न्हू तूं म्हाका फार मार हांव केन्ना भिना एकलो रातचो भोंवतालो एका दोन सांग्या कार्ड खबर विचाराचो सुनील आनी आहाय थिंगा कार्ड खबर जाय जाणां 4 जाणां काडले मनोजान सांगना सांगना 4 जाणां आमी काडले आमगे कमिटीन एकट्यान जाय. देखून विरेश सांगता तूं जें कितें करता चिंत आनी कर हे मरे थोडे दीस देव पळयता वयर रावन देवान तुका दिल्ले हे सगळे गोंयकाराचे ब्लेसिंगा वयर आनी सान्नांद्रेच्या लोकां वयर सान्नांद्रे लोकां काय म्हणटा आमी कित्याक तेणी तुका निवडून हाडला देखून आयज आमी आमचो आमदार म्हणून पावले तुका आमी ना जाल्यार आमी आमचो आमदार म्हणून पावनासले आनी आयज तूं आमदार जिखला कारण आख्या ऑल ओवर गोवा आनी आख्या संवसाराक गोंयकारा तेका लागून कितें तुज्या मनान आहा लास्ट यो अजून पासून डिस्कशन तेंचे फुडें कोर सीएसी फुडें कोर आनी तुजें कितें आहा तें मांड. थँक्यू देव बरो करूं. हालदिना कॉलेजीचे सर्वेश मडगांवकर. पळय विरेश कशें आसता जाणा कशें आसता आयज हेतून केला पळय ही गद्दारी केला हे आख्या गोंयकारां तूं गद्दारी केल्या हे आयज सगळ्या तुका दिसता पळय लोक
हे लोक कोण काय दिसता तुका त्यांच्याने आपले पाय झरल्या पार्टीक लागून आपल्या घामा कष्टान यांच्याने पार्टी वयर केल्ली काढली आयज तुवें सील मारून लॉक करून तेका आज तू तुझ्या घरात तुवें केला हे सगळ्यांच्या घरात तू लॉक मारले कित्याक लागून कितें केल्लें तेंच्यांनी तुजें हांव सांगता तेणी कितें आमी तुमच्या वांगडा रावूंक ना तुज्या प्रत्येक प्रोटेस्टाक तुज्या वांगडा आमी उबे रावले कित्याक लागून उबे रावले हे गोंयकारांचे फाल्यां कितें बरें जातलें म्हणून आज तूं गद्दारी केलें ओके तुझ्या फाटल्यान आनी एकदां टीसीपीच्या प्रोटेस्टाक आमी थंय सगळे जाणां भायर आहले जवारी फोटो तुका जवारी फोडटाल्यो सगळ्यांचे तुका हाया काय ना रे आसा काय ना तूं अशें कित्याक लागून केलें आनी तुमच्याच सांगात तेजे भुरगे म्हणटाले आमचो विदेश आहा म्हणून हे फाटल्यान सगळे जाण आहा ही पार्टी चलता तशें ना तो हें चिंतू नाका हे आयज लोक आहा ही पार्टी आसा हे मातशें लक्षांत घे देव बरें करूं नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक हांव गौरी सागरवाडीकर आज विरेश बोरकर जो आमचो MLA म्हणटा पळय आमचो म्हणपाक तेणी कांय दवरलेलें ना आमचो म्हणपाक जशें तुमी जाणा की एक आवय बापूय जेन्ना तेचो भुरगो मस्ती करता तेन्ना आवय बापूय तिडकीन म्हणटा की जाल्लो तेन्ना मेल्लो जाल्यार तरी बरो आसलो म्हणून तशी आयज परिस्थिती आमची जाल्या आजीपीचे जे ट्रू रेव्होल्युशनरीज आहा पळय तेंची परिस्थिती आयज जाल्या आयज तुवें जो मनोज परबाचो घात केला आयज सगळ्या तो मनोज परबाचो घात न्हू फक्त तुवें आख्या भुरग्यांच्या सॅक्रिफायसाचो आयज बरो दामलेलो आहा जे भुरग्यांक लागून आयज जे भुरगे आयज गोंयकारांक लागून त्या गोंयच्या पर्यावरणाक लागून झगडटाले आयज तेंची वाट तुवें लायिल्ली आहा आयज मनोज परब ही पार्टी सोडपाचें कारण पासून तूं आहा अरे आज मनोज परब जेन्ना तुका सांगता हेतून इलिगलिटी चलता म्हणून आयज सगळे तुजे हायवे धर वचात धर जाल्यार अजुनूय ते घाटी आसारा घेवन बसता मरे हां एक्शन घे म्हणटा तेन्ना मनोज वायट तुज्या हितून हिल कटिंग जाता तुज्या हितून 90 प्रोजेक्टांक ऑक्युपन्सी दिता हां आमकां पासून बाकीचे जे भुरगे आहा पळय आमी रस्त्याचेर आवाज काडटाले गार्बेजीचेर आवाज काडटाले इलिगलिटीज कितें चलताले पळय तेचेर आवाज काडटाले आज सगळ्या गोंयकारांक कळपाक जाय की मदींच आमचो आवाज बंद कित्याक जालो तो कित्याक आमचो आमदार जो आसलो पळय विरेश बोरकर हेची लायकी नासली की आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळपाक ताका लागून आमकां पासून तोंड ना आमी जर खंयच्या मायग्रंटांचेर उलयताले जाल्यार आमच्या आमदाराची लायकी ना आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी साफ करपाची आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इलिगलिटी चलता पळय हिल कटिंग जाता कितें जाता पळय वायट ते चलोवपाची बंद करपाची हेची कापास्ताद नासले म्हणून आमकां आख्या गोंयच्या भुरग्यांक ओगी रावचें पडलें तोंड बंद करून हेचे पंचायत मेंबर आसता ह्याच्या पंचायत मेंबराच्या हितून गार्बेजीचे व्हडले राशी पडलेले आहा एवरी टायम जेन्ना आमी वयताले पळय ते सायडीकसून विदेश शाळे कडेन तुजे पळय रे ती कितें गार्बेज जाल्या म्हणटा ती तो म्हणटा आयकना लोक आयकना म्हणजे कितें करता भोबूत मारूंक कळटाली इलेक्शनाच्या पयलीं आमी अशें करताले तशें करताले म्हणून तूं MLA मरे तुजे कडेन जायना आसलें आमकां कित्याक सांगूंक ना मनोज परब आयज वायट कित्याक लागून मनोज परबाक लागून चोरूंक गावना मनोज परबाक लागून दुसऱ्यो पार्ट्यो जॉईन करूंक गावना मनोज परबाक लागून आख्खे जे नाका जाल्ले एक्स्ट्रोशनिस्ट आनी नाका जाल्ले मनीस आहा पळय तांकां पार्टीन एंट्री गावना ताका लागून मनोज परब वायट आज प्रत्येक हे पार्टी राखपाक लागून आज मनोज परबाक आपले स्वताचे पोझिशन सोडून क्विट जावचो पडलो कित्याक हेका कारण फक्त तूं आहा आख्या गोंयची वाट लायल्या तुवें आनी आतां फुडें जे निसांतान जातले गोंयचे ते फक्त तुजेर आहा तुका देव पळयता आनी देव तुका सोडचो ना तूं एक रात बरी न्हीद न्हिदचो ना हें लक्षांत दवर तुका दिसता आसा तुवें कितें मळबाक हात लायले म्हणून हे कितें रे आं तूं ह्या ऑफिसात जे पळय लॉक लागलाय पळय इलिगली ही भुरग्यापणां केलाय तुवें हे काडपाक आमकां टायम नाका म्हटल्यार आमकां कितें तरी हें आहा तुज्या भाशेन आमी अण्णाडी आमचें हें ना आमकां एडवायस दिवपी मनीस अण्णाडी ना आनी अजय खोलकर जो इतलो क्वॉलिफायड मनीस आयज आपले सॅक्रिफायस दिवन आमचे पार्टेक लागून गोंयाक लागून आयज जो झुजता तेका क्वेश्चन करता तूं तेका ब्लेम करपाक लागून लोकांकूय सांगता पळय ह्या विरेश बोरकराक हिरो ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन केल्लो प्रत्येक गोंयकारान केल्लो आयज तांकां कळपाची गरज आहा आमचे GP न्यूज खबर आसा तुमकां GP न्यूज हे आमचे प्रत्येक भुरगे जे गांवांत आसले पळय सगळ्यां कडेन GP न्यूजाचो एक्सेस आसलो तेंच्यांनी मदींच आदित्य देसाय त्याच्या मनशांक भितर जॉईंट केले आनी आमचे प्रत्येक भुरग्यां कडल्यान तो GP न्यूज काडून घेतलो हे तुमकां कळपाक जाय गोंयकारांक लागून तशीच आय एम रेव्होल्युशनरी गोवन्स पेज आसली ही पेज पासून हे जे पयलीं पळय आमचे भुरगे आसले पळय तेंचे कडेन आसली आनी ती पेज चलयताले आमचे भुरगे बट ती पेज पासून सगळ्या भुरग्यांक आमच्या काडून उडयले आनी ती पेज पासून हेंच्यांनी हडप केली GP न्यूज हडप केलो ही पेज हडप केली आमच्या धंदेकार म्हणून पेज केली जेतून आमी आमच्या गोंयकारांचे बिझनस आनी तेंचे काम धंदो हो आमी प्रमोट करताले ती पासून पेज तुमी काडून घेतली तुवें तुजी लायकी दाखयली आहा ह्या दाराक टेप मारून तूं टेप मारपाक शकनाय तूं बट आमी बोणे न्हू तुज्या भाशेन की तेका वचून हात लावपाक म्हणून कितें प्रोसेस आहा ते आमी फाल्यां करतले आयज मनोज परब गेला तो फक्त तुका लागून आनी गोंयची पाट पडली जर जाल्यार फक्त तुका लागून पडटली हे लक्षांत दवर तूं मनो रावन 70 दीस रावलो आनी पार्टी कभार केली 70 दीस लायले तुवें 4 CEC मिटींग अटेंड करूंक नाय तुवें कित्याक करूंक ना तुका कॉम्प्रोमायज करूंक जाय आसलें मरे
येऊंक जाय आसलो भीक मागतालो तुझे कडेन व्हॉट्सएपचो सीईसीचो ग्रुप आणलो पळय ह्या ग्रुपान मनोज परब तुझे कडेन भीक मागतालो यो म्हणून हांव आसलो फुड्यान जेन्ना तुका रातभर हे आमचे मनोज परब अजय खोलकर हे जेन्ना पळय तुका घेवन बसताले पळय रातभर हांवूय वांगडा आसतालो तुमच्या रातच्या 3-4 हांव शिवोले पावतालो पण तुका कित्याक पडला तू फोनारूच ते पळय जेन्ना तुका शिकोवपाक हे करताले तेन्ना तू फोनारूय आसतालो तू न्हिदताले सुशेगाद ते बाबडे करता जागरान तुका कित्याक पडला तुका खबर आहा की जेन्ना असेंब्ली तुम्ही पळयल्यान जेन्ना 1, 2, 3 पयलो आमदार कोणाचो खंयच्या पार्टीचो येयलो अशें जाल्ले तेन्ना एका घेवन बसलेले पळय तेन्ना एक असेंब्ली अशी जाली की तेतून बाबा जे आमचे पत्रकार भाव असता जे टेबलाचेर राउंड टेबलाचेर बसता तेतून पासून डिस्कशन जालें की खंयच्या पार्टीचो आमदार तेतून फर्स्ट सेकंड थर्ड येयला म्हणून ती एक असेंब्ली तुका घेवन बसलेले म्हणून तेजो हे जाल्लो त्याच्या भायर तुका सांगले फुडले असेंब्लीक 1 म्हयनो पयलीं तू यो म्हणून त्यांच्यानी सांगले आपलो टायम दिता म्हणून तुका बट तुजे कडेन टायम ना तू येताय गो फाल्यां एग्जामी धर जाल्यार आयज येता तू पेपर वाचूंक आनी ते म्हणून तुजे कडेन वाचूंक जायना तुका कोंकणीन सांगूंक जाय बरोवन दिवंक जाय आं लोकांक खबर ना लोकांक दिसता तू हिरो गो मात तुका हिरो कोणी केला तुझ्या गांवांत जेन्ना उदकाचो प्रोटेस्ट करता पळय तो पासून मनोज परबाक सगळ्या आख्या लोकांक सांगून करचो पडलो तुका फुटपाथीर पासून पयलीं बसयल्लो पळय तो पासून मनोज परबान बसयलो तुका सांगी नासतना बसयल्लो अजयान आनी मनोजान अनाउन्स केल्ले तुका सांगी नासतना कित्याक तुजी लायकी नासली रे ते बसतले म्हणून म्हाका गॅरंटी नासली आणि मागीर जेन्ना तू हिरो जालोय पळय तेन्ना तुका कळ्ळें की हांगा फुटपाथीर बसल्यार हिरो जाता म्हणून हां जशी अण्णा हजारेची हालत केल्ली न्हू तशी तुजी जावपाची त्या टायमार जर आरजीपीचे जर तू डायरेक्शन घेवन वचोंक ना फुडें जाल्यार प्रोटेस्टाक कोण रावतालो रे तुज्या गांवांतलो लोक वयतालो चिमलाकरांची बायलां बाबडी तुज्या गांवांतल्या लोकांपेक्षा सुबेज रावताली कळपाक जाय लोकांक हो आमदार कसलो तो काय चुकोंक ना तुका जे पळय आयज पळय जे भुरगे कोण 7 वर्सां 8 वर्सां 9 वर्सां पळय हेंची सॅक्रिफायसाची वाट लायली आहा तू हां आनी आयज कसले मनीस तुज्या वांगडा आहा ज्या मनशांक पळय तिकेट जाय पळय हे मनीस तुज्या वांगडा नासता जेंच्यांनी 4.5 वर्सां हे पार्टेक लागून कांयच करूंक ना ते मनीस आयज तुज्या वांगडा नासता हां आनी मनोज परबाक धर ही पार्टी धर तू जसो लॉबिंग करता तसो करपाक जाय आसलो न्हू जाल्यार टायम नाका आसलो लॉबिंग करपाक एकल्या भुरग्याक मनोज परबान सांगूंक ना लॉबिंग करपाक जावं अशें कर तशें कर म्हणून आनी अजूनय सांगता प्रत्येक गोंयकाराक ही पार्टी मनोजा शिवाय चलोवंक शकना आनी मनोज परब एक मनीस असो आहा की केन्ना एंट्री मारूंक आख्खे गोंय आनी पार्टी ही आहा तशी घडोवपाची कापास्तार दवरता तेन्ना प्रत्येक गोंयकाराक सांगता आनी स्पेशली जी सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय त्या लोकांक मागता हो विरेश बोरकर जो MLA आज तुम्ही पळयल्यान ज्या मनोज परबान स्वताचो भाव खो एक घरातलो मनीस खो एक फॅमिली खंय आजी चलताली ह्या मनशा कडेन गद्दारी केल्ली आहा आमी तरी चिंतलेले की 3.5 वर्सां हो मनीस भितरसून हेजे मनीस फोडीत आहा मनोजाची वाट लायत आहा पार्टीची वाट लायत आहा नाका जाल्ले कितें सांगूंक मेसेजीस हे करून आज पोस्टर नाका जाल्ले करता तुजे मनीस आमकां फरक पडना देव आहा देव सगळें पळयता आनी देवाक खबरूय आहा कोण मनीस कसो आहा तो आं तू कितें सदमालाय वयलो तुका पळयता आनी तुका सोडचो ना तो तू तुजी थोडी जी आतां पळय काडटाय पळय तुजे हे पळय पोजिशन आहा पळय ते देवाक काडून घेवपाक वगत लागचो ना आयज जर मनोज परब आसलो जर आनी अलायन्स पासून जाल्ले जर 10 ते 15 सीट घेवपाचे कापास्ताद दवरतालो आयज कितें करून दवरला लायकी पार्टीची तुका एक दिल्यार बरें आहा हे अलायन्स करीत जाल्यार सीट ते दिले जाल्यार व्हडले नशीब म्हण उपकार म्हण देवाचे तुका दिले जाल्यार आनी दिले जाल्यार कुर्काच्या लोकांक सांगता हो कुर्का सानांद्रेच्या लोकांक सांगता हो मनीस जर पार्टी कडेन फोटिंगपणा करूंक शकता जर जाल्यार तुमचे कडेन फोटिंगपणा करपाक वगत करचो ना हो फक्त आपले जे हे करता पळय न्हू कोणाक काय म्हणिना अरे 9 ऑक्युपन्सी तुज्या हेणी सरपंचान दिली मरे कित्याक लागून भोंवता तू चोर न्हू मरे तू चोरूंक ना तू जाल्यार कित्याक तेच्या वांगडा भोंवता रे बाबा तू आनी कित्याक रे दिल्यान तुमी चोरूंक ना जाल्यार कित्याक दिल्यान आतां लोक कोण कमेंट मारता कितें मारता आमी पळयता आयकता आमी म्हणिना की तू चोर म्हणून नाजाल्यार तू कित्याक तेजे कडेन बरेपण कित्याक रे बाबा ऑक्युपन्सी कित्याक दिल्यान तेका हिल कटींग कशें जाता थंय हां आनी जेन्ना दुसरे पळय ऑपोजिशन जेन्ना व्हिडिओ काडटा तेन्ना कळटा तुका म्हणजे एक्टीव MLA ते आसता काय तूं आसता रे बाबा हां तुका मात पडलेलें ना तुका कळटा तुजी लायकी कितें आहा न्हू ती कळटली इलेक्शन मेरेन तू नाचतलो रे कसोय सांग पोजिशनान जावं ऑपोजिशनान जावं कित्याक लागून तुवें केला तें खबर आहा तुका खबर आसतली कित्याक केला तें हे आफ्टर इलेक्शन तुजी लायकी कळटली की 2022 फुडें तू कितें आनी कितें चलयतलो तो देव बरें करूं आमी पळयता की आमच्या गोंयांत बरेच कलाकार आसात आनी आतां जे कोण पळय जे हे करून फेसबुकाचेर जे व्हिडिओ करून घालता तिका सांगता तुमी म्हाजो एक स्त्री पण व्हिडिओ घातलेलो ते पोस्टर करून घातलेलो जाल्यार लोकांक सांगता म्हाजें हें शरीर आसा पळय न्ही हें मर्दाचें शरीर आसा स्त्रीचें ना आनी कोण तो विराट पवार काय कोण तरी तेका सांगता तुका जर खरें म्हाजे बायलेचें जर तुका जर हें दाखोवपाचो आसत आमचो वेळ ना मे म्हयन्यात जागो जाता आनी ते जागराक
हांव श्रीपाठ करता तूं आवश्यक येवचो ते रिकॉर्डिंग करचें आनी तो व्हिडिओ तें गोंय भोंवतणी दाखयचो अशें फालतू व्हिडिओ घालपाचे बंद करात आमी आसा तशें आसतले इतलें तुमकां हांव ही वॉर्निंग दिता हमको जाए हमको जाए हमको जाए हमको जाए हमको जाए हमको जाए आयज कशें जो आमदार आहा विरेश बोरकर आहा तेणी आयज जे भुरग्यांचे सॅक्रिफायस आहा जे भुरग्यांनी पार्टी खातीर आयज काम केल्लें आयज तेचो सॅक्रिफायस आयज फायनान्शियल कॉन्ट्रिब्युशन केल्लें पार्टेक आयज तेजो रिजल्ट आनी तेजो परिणाम तेणी आयज ऑफिसाक सील मारून दाखयल्ले आहा की आपूण खंयच्या लेवलीक पावूंक शकता तो तेन्ना आतां शैलेशान कशें सांगलें शैलेश मागीर आमचो गौरेश आगरवाडेकर आसा हांव स्वता आमी अशें खूब जाण आमचो रुबट सुद्दां आसलो की तेंच्यांनी पार्टी खातीर आपलो जॉब क्वीट करून बरें कामाक आहले सगळे भुरगे ते जॉब क्वीट करून पार्टी खातीर टायम दिताले आनी स्पेशली म्हटल्यार जो असलो हो विरेश बोरकर असलो जो घातकी म्हणटा तेका आमी कित्याक जेन्ना हो प्रोटेस्टाक बसतालो तेन्ना आमी भुरगे सकाळच्या कामाक वचोन रातचे हेजे प्रोटेस्टाक येवन बसताले तेजो तो 39 एजांक तो फुटपाथार बसलेलो तो तेन्ना आमी सकाळच्या कामाक वचोन रातचे हेच्या प्रोटेस्टाक वचोन 3-4 घरा वचोन आमी सकाळी उठून कामाक वयताले परतून जाल्यार आयज ह्या सॅक्रिफायसाचो आयज तो परिणाम आमकां हो मेळ्ळा की ऑफिसाक सील आयज तो आपल्याक आपुणूच सेल्फ डिक्लेअर्ड नॅशनल प्रेसिडेंट जाल्लो आहा आयज तो वेरियस कमिटीज आहा स्टेट कमिटी आहा डिस्ट्रिक्ट कमिटीज आहा तांकां तो हे केल्या सगळ्यो कॅन्सल केल्ल्यो आहा सगळ्यो कमिटी आयज तो कितें करपाक सोदता तें आमकां कळना आनी हे मेन सगळें जे मडगांव जेन्ना मिटींग जाल्ली मडगांवसून सगळें स्टार्ट जाला आनी तेजे जे आयज एडवायजर आहा आयज ते एडवायजर ताका सारके फोंडान घालतले हे तरी आमकां दिसता कित्याक आयज तो एक पिशापणां करता आयज तो एक स्टेप घेता आपणाक जाय जाय ते कितें मनाक मारता रातचो न्हिदता उठता ताका दिसता की आपूण जालो प्रेसिडेंट फाल्यां तो आनीक कितें करतलो परवा तो इंटरनॅशनल प्रेसिडेंट जातलो तो परवा आतां तो विजय आनी तो अमित गेला तसो UK गेला ते थंयसर तो थंयसरलो प्रेसिडेंट सोदतलो दिसता वर्ल्ड वायड प्रेसिडेंट जातलो कितें करता तो कळना कित्याक प्रेसिडेंट सुद्दां करता जाल्यार एक ताका हें आसता एक सारको सिस्टम आसता ताका इलेक्शन आसता जाल्यार हेजें कांयच ना खंयसरूच रिकॉर्ड ना बरयल्लो की हो प्रेसिडेंट म्हणून तसोच जेन्ना कोर एक्झिक्युटीव कमिटी आहा जेन्ना आमी सुद्दां जेन्ना 10 भुरग्यांक जेन्ना काडले हांवूय कोर कमिटीन आहा जेन्ना 10 भुरग्यांक आमी ते काडले ते सुद्दां डिसिजन आमी कोर कमिटीन घेतलेले आयज हो उठता हेजे रातचे सपनान येता कोण नागडो बाबा येता काय कोण येता तो आमकां खबर ना तो ताका सांगता आसतलो रातचो 2 अडेजांक आनी तो तेन्ना नोटीस काडटा सगळ्यो कमिटीज हे जाल्यो पार्टीचो आनी वयल्यान मेन म्हणजे पार्टीचो ट्रेजरर आनी सेक्रेटरीक तो काडटा सस्पेंड करता हे कितें चल्लां आनी एक ताका सांगपाक सोदता की हे रेव्होल्युशनरी जे आहा आमचे ते पावरा फाटल्यान आनी तुजे जे फेक तूं हे करता ते तेज्या फाटल्यान तुजें ना कित्याक आयज पळोवंक गेलो जाल्यार तुज्याच गांवान आयज प्रेस कॉन प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो ताका तुजी पंचायत आसली तेणी ऑक्युपन्सी दिली आनी तूं जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेन्ना तो मनोजान सांगलें तेजी प्रेस कॉन्फरन्स घेवया ती पंचायत भायर मारया तेन्ना तुवें घेतला आनी तेज्या फाटल्यान सुद्दां कितें जालां ती प्रेस जावन कितें जालां तें तुका खबर आसतलें कसो तूं सरपंचा कडेन गेलो आनी सॉरी मागली ती तशें बाकीचो जो हेचो मानस डेव्हलपराचो प्रोजेक्ट जो मनोज सांगतालो जो चॅक परत दिल्लो म्हणून तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो आयज ते खंय बाकीच्या भायर गांवान वचून तूं सांगता की हे प्रोजेक्ट आमकां नाका प्रोजेक्ट हे नाका तुज्या गांवान तूं पयलीं पळय कितें चल्लां तें आयज आमी प्रावडली सांगताले आमचो आमदार म्हणून मात आयज म्हाका लज दिसता हो आमचो आमदार म्हणून सांगपाक आमी एक टायम हेच्या खातीर काम केल्लें म्हणून सांगपाक आनी एकूच सांगता लास्ट वयता की मनोज ना जाल्यार हे आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे कांय जावपाचें ना सो आमी मागता आमी डिमांड करता